Welcome back to Ingwa News. MLA Jeet Arorkar personally began work on building a toilet for Cynthia Fernandez, a destituted woman from Vitaldaswada. Cynthia lost her mother and brother in a tragic accident on Sopre Bridge 5 years ago and has been living in a dilapidated house without basic facilities. Arorkar's initiative aims to improve her living condition and provide much needed support. Sir, boss, no? See? दोन बाय दोन आज जातलो बरोबर होय जातो तुम्ही ऐकलं असतले असेंब्लीने विषय काढलेलो आणि आमची बहीण सिंथिया कितलो तेप जालो ती झगडटा कोर्टांनी वचून वचून थकले आणि जेन्ना आमी 1.5 वर्स पयलीं हांगासर येयलेले डेप्युटी केले मामलेदाराक सुद्दां घेवन हांगासर येयलेले आनी तांकां दाखयले एक्चुअल कितें फॅक्ट आनी कशें रावता कशें परिस्थितीन रावता ते तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेले 15 दिसांनी एनओसी दिता म्हणून पूण काही लिगल वेज असतात ब्लॉक करपाचे ते प्रमाणे ऑपोजिशन खंय ना खंय कायद्यान खेळोंक लागले ताका लागून ते बाबडे वचून वचून डेली कोर्टांनी वचून थकले आनी म्हाजे कडेन कितलेशेच फावटी येयल्यात आनी तेंचे वेल विशर्स आहात ती सगळीं जाणां प्रत्येक टायमाचेर म्हाका सांगताली सिंथियाचे केन्ना जातले आनी मेन आसले तेचे टॉयलेटीचे वायट दिसता सांगपाक की कोस्टल बेल्टाक मोर्जी सारकिल्ल्या गांवांत आमच्या एका भयणीक जे घरान रावता ताका टॉयलेट ना आनी तेच्या खातीर ताका झगडचें पडटा कोर्टाचे पायरे झरवचे पडटात आनी त्या प्रमाणे एसेंब्लीन जेन्ना एफॉर्ट हे केलो इशू रेज केल्लो मुणकारांचो तेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका डायरेक्टली सांगलें की ऑन फ्लोर ऑफ द हावस की टॉयलेट ताका बांदूंक शकता तूं बिंदास तें टॉयलेट बांदूंक ताका सुरवात करूं दी म्हणून त्या प्रमाणे आयज आमी ना हे काय करता म्हणजे अनऑफिशियलीच म्हटले उपकारता कित्याक गरज आहा ताका आयज जेन्ना गरज आहा ते पिढ्यान पिढ्या घरान हांगासर रावता तेजी फॅमिली हांगासर रावतली ती आयज आमच्या मदीं ना एक्सिडंटान ती ना जाली ते बाबडे एकटेच हांगासर रावता आनी ताका फॅसिलिटीज जर मेळना घर सारकें करूंक मेळना तें मेळना टॉयलेट ना म्हटल्यार स्वता आमदार म्हणून आमकां लॉस दिसपाची गरज ताका लागून आमी आयज कशे भशेन आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी आमचे सगळे वेल विशर्स जे आहात ते हांगासर येवन फुड्यान रावन आयज हांव आख्खो दीस हांगासर रावतलो जो पर्यंत तिचो टॉयलेट जायना तो पर्यंत आनी आयज कशा परी एका दिसान तेचो टॉयलेट उबो करपाचो आमी हे घेतलेले आसा त्या प्रमाणे आमी करता हिट एंड रन केस ती सो तेंचे जे लिगल वेज आहा ते जाल्ले आहात सगळे सो तरी पूण हांव प्रयत्न करता म्हणजे ताका कितें तरी बेनिफीट तेजो मेळचो कित्याक ते आयज आमच्या मदीं ना तेजी फॅमिली पूण ताका खंय तरी तेजो फायदो जावचो तेजे विशयी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयतलो बाय सिंथिया तुम्ही कितें म्हणटा आतां तुमकां एक टॉयलेट मेळटा मुखार जोडून मागता सरान म्हाज्या पासत केला पळय ते कोणेच करूंक ना खरेंच देवान ताका सावूत भलायकी दिवची म्हणून मागता आतां टॉयलेट जाल्या उपरांत तुका तुजें घरूय जावंक जाय तें वेवस्थीत रावपाक तुका सोय जावंक जाय ताचें खंय पावल्या प्रकरण काय आयडिया तुका तितले केला न्हू बाईन आतां ते जातले करतलो म्हणून म्हाका विश्वास आसा तेचे बाईचे ओके थँक्यू सर आयज चिंतूंक ना आमी इतले आनी फर्स्ट टायम आमचो जीत बाब हे येवन पत्तेन ताणें एसेंब्लीन काडप म्हणजे ती फकाणाय न्हू हे इतलें आमकां तेजें व्हडपण दिसलें की ते जायते जाण अशें गेले जे जितले पावरान आसलेले तितले मनशाच्या दारान ते गेले पूण कोणें तेजे फाल्यां पळोवया पोरां पळोवया म्हणून 5 वर्सां काबार केली तेजी कोणूच एकलो ताका आदाराक पावना आसलेलो आनी तोवूय म्हूण कितें करतलो तेज्या 2 फावटी आमी देरान गेली तेजी बायलेन इतलो सांगात दिलो आमकां की फुडें तुमी चला आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून आयज तिचे उपकार आमी आठयता तेजे बायलेचे पासून कित्याक ती हे करप फकाणां न्ही इतले गट्स घेवन तेणें काय तेजे एसेंब्लीन काडले कोणें एकल्यान मिनिस्टरान आमी पळोवंक ना इतलें तेंचे पर्सनल हितून वचून काडलेलें आनी हे आशेन रावता की सीएमूय हें उतरां सगळीं तेजी जिखोन घेतलो आनी सगळीं कामां करतलो म्हणून हे आमकां तेजेर विश्वास आसा